नमस्कार येवकार तुम्ही पळयता न्यूज डेली आणि हांव दिनेश नायक. आयज आमी गजाल करतले ते म्हटल्यारूच फोंडेचें राजकारण तशेंच मडकयचें राजकारण ह्या दोन कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर आमी आयज भासाभास करतले. ते म्हटल्यारूच मडकय मतदारसंघाचे आमदार सुदीनबाब ढवळीकर हाणें खंय तरी अनावन्स केलें तथा त्यांचे जे अध्यक्ष आसा दिपक ढवळीकर हाणें अनावन्स केलें की फोंड्या मतदारसंघात जे आसा हे एमजीपीचे आमी ऑफिस स्टार्ट करतले. जेन्ना ऑफिस स्टार्ट करपाचें जालें तेन्ना एमजीपीच्याच कार्यकर्त्यां मदीं तेंचे जे कार्यकर्ते जे आसा हेंच्या मदीं एक उत्साह निर्माण जालो. तो म्हटल्यारूच की खंय तरी जे आसा हे फोंड्या मतदारसंघात एमजीपीचो कॅन्डिडेट मेळटा म्हणून. आता जर तर सुदीनबाब ढवळीकर जर फोंड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जर उबे रावले जाल्यार म्हाका दिसना की तांकां मोठे अशें आव्हान आसतलें अशें. पूण तशेंच मडकय मतदारसंघात जर तेणें आपले जे चले जे आसा मितीलबाब ढवळीकर हांकां जर थंय दवरले आसत जाल्यार थंय तांकां फटको दिवपी एक मनीस तयार जाल्लो आसा. आता हितून कितले तथ्य आसा हें आमकां खबर ना, पूण सोशल मिडियाचेर हो पोस्ट व्हायरल जाता. हो पोस्ट असो आसा तो म्हटल्यारूच रॉय रवी नायक जो आसा हो मडकय मतदारसंघात येणारी 2027ची निवडणूक जो आसा हो लढटलो अशी म्हणून सध्या चर्चा चालू आसा आणि मोठो बोवाळ चालू जाल्लो आसा. आता 2012 जेन्ना रितेश रवी नायक हे जेन्ना मडकय निवडणुकीक उबे रावले तेन्ना 7,722 वोट तेणें काडली. सुदीनबाब ढवळीकर हाका 14,952 वोट मेळ्ळी. म्हणजेच खंय तरी अर्द्यान जे आसा हे रितेश जे आसा हे अर्द्यान म्हणजे सुदीन ढवळीकर बाब 14,000 काडला जाल्यार तांच्यांनी 7,000 सुमार काडलेले म्हणजे अर्द्यान ते आशिल्ले. आता त्या मतदारसंघात जर पळयले आसत जाल्यार त्या मतदारसंघात भंडारी समाजाची बी जायती वोटींग आसा. ती वोटींग बी पळोवन जे आसा हे रॉय बाब जे आसा हे थंयच्यान कॉन्टेस्ट केली जर जाल्यार हो फटको जो आसा हो नक्कीच एमजीपीक बसतलो. आता येन्नाच जे आसा हे बंदूक वयर काडून दवरलेले आसात. कोणें तें म्हटल्यारूच रॉयान की जर तर तूं फोंड्यान इलेक्शन जर कॉन्टेस्ट करता आसत जाल्यार आपूण मडकय येतलो. म्हणजे खंय तरी एमजीपीकूय तितलोच भंय आसा तितलोच फोंडेचे जे उमेदवार आसा ते मागीर जायते उमेदवार आसूं तो मागीर रितेश रवी नायक आसूं मागीर अपूर्व दळवी आसूं राजेश वेरेकार आसूं अशे जायते उमेदवार जे मुखार सरलेले आसात हांकां खंय तरी हेजो फटको बसपाक शकता जर सुदीनबाब फोंड्यान येयले जाल्यार. आनी जर तर रॉय रवी नायक जर मडकय गेले आसत जाल्यार हो फटको जो आसा हो तितल्याच पद्दतीन एमजीपीकूय बसपाक शकता. पळयत रावात हांव दिनेश नायक.